पायपलायन पिवपाचें उदक येता. हय, ड्रिंकींग वॉटर. ड्रिंकींग वॉटर. पिडब्ल्यूडी अजून कोण ना हांगा? तुमी सो तांकां खबर नासलें हांगा पायपलायन आहा ती? अंडरग्रावंड ओल्ड युटिलिटी ती. हा. कांय डिटेक्ट जायना. आं, ती डिटेक्ट जावना. तरी पण सांबाळून करताले, पूण लागली कशी तरी. ओके. रिमर तेजो लागता आनी येता. कसलें काम चालू आसा तांचें? केबली. केबलिंग, केबलिंग. आतां केन्ना पासून रिपेर जातली, कितें जाणा? करता, स्टार्ट करता आतां. आनी उदकाक कितें प्रॉब्लेम जातलो हांगा मडगांवकारांक? थोडी एरिया जातली, इफेक्ट जातली थोडी एरिया. केन्ना अशें रिस्टोर जावपाक शकता? थिंग म्हणल्यार ट्राय करता आमी, मेजर मेजर लायन न्ही ती. ही मेजर लायन न्ही? हय. तरी आयचो दीस, आयज सांज पासून येतलें ना? We are trying best. तेजेर आसते काम. ओके. ती मोठी लायन न्ही ती, धांवपा जाय, बेश्टे एश्योरन्स दिवपा जायना. पूण जेन्ना खणटा तेन्ना तांकां खबर नासलें हांगा लायन आहा म्हूण उदकाची? आसा, आमी कॅर 2 दीस आमी तेच करताले, पूण आतां आज मोटर घातला, लागले ती. आमी 2 दीस कॅर करून करताले काम. स्टेशना कडेन आहा ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे मेन केबलाचें काम चालू आशिल्लें तेंचें. तेंचें ते ड्रील करतना ते एक लायन फुटली मेन उदकाची आनी आमच्या फातोर्डा एरियेन जी मेन सप्लाय आहा ती ब्रेक आहा. सो आयज लोकांक उदक मेळचें ना. आयज, आयचे आयजूच करता म्हूण सांगलां तेंच्यांनी, पण फाल्यां पर्यंत येतलें उदक. पूण आतां एक सांग म्हाका, पायपलायन ही व्हडली व्हडली पायपलायन जेन्ना वता तेन्ना हेंच्यांनी काम करतना सांबाळून करूंक जाय आसलें न्ही? सांबाळून करताले ते, पण ती ओल्ड लायन असल्या कारणान ती करूना तेंगेली. म्हाका दिसता ती सिमेंटाची नासतली, ती आयडेंटिफाय कितें जावनासतली ती तशी. तशें न्ही, आतां जेन्ना जे येदे व्हडली मशिनरी वापरतात, हय, ड्रील करता ते. कितले मशीन कितले डीप वयता, कितले पायपां, तेंचे जजमेंट तांकां ना काय? ते आसतले ते. लोकांनी असली कामाक लोकांनी सफर जावप. लोकांक सफर जावचें पडटलें आतां. उदक ना, तेंच विचारता तांकां केन्ना पर्यंत येतलें. फाल्यां पर्यंत, म्हाका दिसलें फाल्यां पर्यंत जातलें, पूण आयज रातोरात करता खंय ते आतां काम. ऑलरेडी जेसीबी आयल्या. फक्त आतां कितें मेन लायन तेंच्यांनी ऑफ केल्या. ते वॉटर लेवल देंवसर तांकां मातशें रावचें पडटा, ओपन करपाक मेळना. आनी थोड्या वेळान काम स्टार्ट जातलें. आयज रातचें म्हटल्यार रिस्टोर करता म्हटल्यार तेंच्यांनी, जातलें उदक येतलें सांजे रातचें.